लाडली लक्ष्मी स्कीम 1,60,000 रुपया ते आपल्या बापायक दितले काय घोवाक दितले? तरी तो हांवें वाचलें लाडली लक्ष्मी स्कीम म्हणून ताजेर आसा. म्हणजे स्कीम हांवें काडल्या. ताणें एक प्रश्न बरयला, तो म्हणटा डावट आयला लोकांच्या मनान ते 1 लाख रुपया जे चलयेक दिता आनी मागीर 18 वर्साचे 23 वर्साचे काजार जाले जाल्यार 1,60,000 1,70,000 मेळटले व्याजा सकट. ते 1,60,000 रुपया ते आपल्या बापायक दितले काय घोवाक दितले? म्हाका हांव एक प्रश्न विचारता, म्हाका चली ना, म्हाका जर चली आशिल्लें हांव ताका सांगतलो लाख घे आनी घोवा कडेन वच, तुजो संवसार सारको कर. खंयचो आवय बापूय विचार करतलो पयशे आपल्याक मेळूंक जाय म्हणून? तुमी करतली कोण? आतां चलयेन आनी थरयलें की हांव बापायक जमना लग्न करपाक, खर्च ताक ना, जाल्यार तेका बापायकूय दितले. खंयच्या चलयेन बापायक दिवंक ना? हें कितें म्हणजे रिलेशनाचे क्वेश्चन मार्क चालू जाल्या. म्हाका रिलेशनाचो क्वेश्चन मार्क केन्नाच ना.